नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज आसा आमी गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाच्या ग्रावंडार. पळयात तुमी, हांगा ह्या ग्रावंडार अंडर 14 भुरग्यांचें सिलेक्शन चालू आसा. तुमी पळयता आसतले, भुरगे पळयात, कितलेच भुरगे हांगा येयल्ले आसा सिलेक्शनाक. हो पळयात ग्रावंडाचो व्यू. वाव, केदो व्हडलो ग्रावंड आसा. आनी गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक हांव थँक्स म्हणटा की तेंच्यांनी अंडर 14 फिटनस टेस्ट आयज ऑर्गनायज केल्ले आसा. आनी ग्रावंड सुद्दां तेंच्यांनी इतलो मेंटेन दवरलेलो आसा, सामको इंटरनॅशनल लेवलाचेर. कितें फॅसिलिटी ना म्हणून ना ह्या ग्रावंडार. पळयात, ओन्ली फॉर टू गेट प्लेयर्स रेडी. आनी ह्या ग्रावंडार तुमी पळयता आसतले खुबशे टोर्नामेंट जाता, रणजीचे मॅचीस जाता. खुबशे इंटरनॅशनल नॅशनल लेवल वयले प्लेयर सुद्दां येवन हांगा खेळटा. तुमकां खबर आसतले की सचिन तेंडुलकराचो चेडो सुद्दां गोंयाक खेळटालो. तो सुद्दां हांगा येवन प्रॅक्टीस करतालो. ग्रावंड तेंच्यांनी एक नंबर 1 ग्रावंड असो मेंटेन केल्लो आसा. पळयात, फिटनस टेस्ट अंडर 14 चालू आसा. पळयात, रनिंग बिटवीन द विकेट्स कशे भुरग्यांचे प्रॅक्टीस घेता. एक कोच सुद्दां सामके स्टँडर्डाचे, हाय स्टँडर्ड लेवलाचे आसा कोच. ते गोंयांत जाता आनी बरी गजाल ही पर्वरी वाठारार जाता. म्हाका दिसता सिलेक्शन नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवान जाता. नॉर्थ गोवान आमकां बरो एडवांटेज आसा की हे सिलेक्शन पर्वरीन जाता. आनी भुरगे पळयात सामके उमेदीन आसा. फ्युचर ऑफ इंडियन क्रिकेट, फ्युचर ऑफ गोवा क्रिकेट. आनी म्हाका अशी संद मेळ्ळी की वयल्यान रावन हांव रिकॉर्डिंग करूं. पळयात, भुरगे धांवपाचे सुद्दां तांकां फिटनस टेस्टाक आसता. म्हाका दिसता 3 रावंड मारूंक पडटा. 3 रावंड्स आनी कितले तरी सेकंड आसता, तितून तितले कवर करूंक जाय. मागीर ते फिटनस टेस्टाक एलिजिबल जातले. पळयात, भुरगे सारके उमेदीन धांवता. आनी दे आर द फ्युचर ऑफ गोवा एंड फ्युचर ऑफ इंडिया. हांव परत एकदां गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक थँक्स म्हणटा की हे तेंच्यांनी अंडर 14 कॅम्प जावपाच्या पयलीं फिटनस टेस्ट ऑर्गनायज केला. म्हाका दिसता 150 भुरगे कितें तेंच्यांनी सिलेक्ट केल्ले आसा नॉर्थ आनी सावथान टोटल. तितूनचे मागीर ते कॅम्पाक थोडे भुरगे सिलेक्ट करतले आसता. मागीर तेंचे टोर्नामेंट आसतलो. मागीर फुडली अपडेट बी तुमकां दितलो. पळयात, सामको एक स्टँडर्ड लेवल दवरला तेणी, सामको इंटरनॅशनल स्टँडर्ड लेवल. कॅच प्रॅक्टीस, वाव, कॅच प्रॅक्टीस टेस्ट घेता पळय, सामके इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचे. आनी ग्रावंड इतलो बरो आसा सांगू तुमकां. एक क्रिकेटर जावपाक जाय, क्रिकेटर घडटलो जाल्यार ह्या ग्रावंडार 100% प्लेयर जावं शकता. इतले गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान मेंटेन केल्लो आसा ग्रावंड. व्हेरी गूड. आनी भुरग्यांनी खूब उमेद दाखयली आसा. खुबशे भुरगे सिलेक्शनाक गेल्ले आसा. तितूनचे थोडेच एक 250 भुरगे सिलेक्ट जाल्ले आसा. आनी आतां हो फिटनस टेस्ट चालू आसा. तितूनच्यानी भुरगे म्हाका दिसता सिलेक्ट करतले. आनी मागीर तेंचे कितें कॅम्प आसतलो. म्हाकाय खूब बरें दिसलें ग्रावंडार येवन. आनी हो व्हिडिओ काडून तुमच्या जनतेक कळपाक जाय कितें चल्लां तें क्रिकेट, स्पेशली इन पर्वरीन. व्हडली गजाल आसा. प्रावड आमकां पर्वरीन हो ग्रावंड आसा आनी हांगा सिलेक्शन चालू आसा अंडर 14. मित्रांनो, हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. हो चॅनल आमचो यूट्यूबारय आसा. थँक्यू.